मुरगांव पर्यटनाच्या व्हड उदरगती खातीर तयार आसा. विविंग गॅलरी प्रकल्प निविदा निमण्या पावंड्यार आसा आनी जॅपनीज गार्डना खातीर कवचेची गॅलरी म्हळ्यार ग्लास गॅलरी तयार करपाची येवजण आसा, अशें मुरगांवचे आमदार संकल्प आमोणकर हांणी सांगलां. तशेंच लक्ष्मी नारायण देवस्थानाच्या सोबतीकरणाचें काम हातांत घेतलां. कलावती देवळा कडल्या माचयेचें काम हातांत घेतलां. त्यान भायर मतदारसंघात जे ब्लॅक स्पॉट आशिल्ले तांचें सोबतीकरण करपाचें काम हातांत घेतलां म्हूण आमदार संकल्प उलयल्यात. आरडीएक्स खातीर मुरगांवच्यान प्रसाद नायक. आयज ट्रू टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन, तेजे चेअरमॅन आमचो सालिगांवचो आमदार बाब केदार नायक आसा आनी तेज्या सपोर्टाचेर आयज खुबशीं कामां आमी टुरिजम डिपार्टमेंटान घेतलेली आसा. आयज आमी लक्ष्मी नारायण देवस्थान जे आयज ब्युटिफिकेशनाचें काम घेतलेलें आसा, ताका हॉल बांदून दिवपाचें, ताका थंयसर पेवर्स घालून दिवपाचें, लायटनींग करपाचें, आर्क करपाचें, सगळें काम आमी घेतलेलें आसा. तशेंच आतां एक नेक्स्ट स्टेप, आमी कलावती टेम्पला कडेन जे आमची स्टेज आसा ती जे काम हातीन घेतलेलें आसा. त्याच प्रमाणे आमचे सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे जे ब्लॅक स्पॉट आसलेले ते ब्युटिफाय करपाक लागून जशे बेंचीस घालून, सो ते हातीन घेतलेले आसा टुरिजम डिपार्टमेंटा कडसून आनी हेज्या लागून केदाराची खुबशी मदत जाल्लेली आसा. मागीर फोर आर्म्स हे स्पॉट्स आमी सगळे कडेन आयडेंटिफाय केल्लेले आसा. थंयसर आमकां फोर आर्म्स आमचें काम चालू आसा सगळें घालपाचें. न्यू फोर आर्म्स हेवूय आमकां तेणें प्रोवायड केल्लेले आसा. सो त्याच प्रमाणे मेन जो प्रोजेक्ट आसा जो विवींग गॅलरी जो बायणाचो आसा आनी तो ऑलमोस्ट लास्ट स्टेजीचेर पावलेलो आसा. तेजो एस्टिमेट सो जाल्लेलो आसा आनी आतां तो टेंडरिंगाक वयतलो. थोडीशी क्वारी आसा तेज्या लागून उरलेली आसा. सो तो एक विवींग गॅलरीचो हो एक प्रपोजल आसा जो सगळ्यांक इम्पॉर्टंट आसा. तसोच एक ग्लास गॅलरी जी आमची जॅपनीज गार्डनान आमी एक प्रपोजल घातलेलो आसा, तेजो प्रपोजल आमी गव्हर्मेंटा कडेन दवरलेलो आसा. सो अशे दोन मेजर इशू आसा जे हांवें प्रपोजल गव्हर्मेंटा कडेन टू टुरिजम दिल्लेले आसा. आनी दुसरो म्हणल्यार तो आख्खो बायणा बीच जो ब्युटिफिकेशन आहा, थंयसर टॉयलेट, आतां तुमी थोड्या दिसांनी थंय पळयतले, तो टॉयलेट ऑलरेडी आमी घालपाचो सगळी तयारी जाल्लेली आसा. थंय टॉयलेट येतलो थंयसर. मागीर दोनूय सायडीक पेवर्स, रस्तो तर जातात, तो पीडब्ल्यूडी कडसून आमी रस्तो करून घेतलेलो आसा. इतलीं वर्सां रस्तो पेंडींग आसलेलो, ते कंप्लीट जाल्या उपरांत थंयसर दोनूय सायडीक पेवर्स येवन फूल ब्युटिफिकेशन जातलें. सो एक मॉडल, एक एग्जाम्पल हांव सेटअप करपाक सोदतां आनी एक बरे भशेन. सो ताका लागून टायम लागला, बट ते सगळे सक्सेसफूल जातले इतलें हांव जाणा. आनी एक केदार जो आमचो चेअरमॅन आसा, तेज्या सपोर्टाचेर ही बाकीची कामां जी पेंडींग आसा टुरिजम डिपार्टमेंटा कडसून, ती सगळी कंप्लीट करून घेतलो.